विक्टोरिया फर्नांडीस उर्फ मामी गोयची सगळ्या लोकांची मामी म्हणपाक काय हरकत ना. माजी मंत्री, माजी उपसभापती, माजी आमदार, चार फावटी गोय राज्याच्या विधानसभेत पावपी अशी म्हाका दिसता स्वकर्तृत्वाचेर निवडून येवपी गोय राज्यात अशी पहिलीच महिला आसतली. पुराय गोंयातल्या वेगवेगळ्या भागातल्या महिलांक फुडें हाडपाचें काम केलें, तांच्यो प्रेरणा इतर महिलांनी घेवचें म्हाका दिसता. तांच्या आत्म्याक शांती लाभू हांव गोंय राज्य सरकारच्या वतीन आमी तांकांय स्टेट हॉनर दिवपाचो हांगासर दिलो. लवली पर्सन, शी हॅज डन अ लॉट ऑफ गूड वर्क. शी वॉज अ पर्सन फॉर विमन फील एम्पावर्ड. ओपिनियन पोल जायात किंवां कोंकणी भास जायात हाच्या खातीर ती रस्त्यार येवन तिणें जें आंदोलनांत भाग घेतला, आंदोलन लीड केलां, ताचे खातीर सगळे जाण तिचो उगडास करता. आयच्या दिसा हांव देवा कडेन मागतां की आत्म्याक शांती मेळची. मामी वॉज एंड इज कॉल्ड द आयन लेडी ऑफ गोवा. ऑल द गोवन्स वील रिमेंबर हर. तेंचे फॅमिलीक, तेंच्या वांगडा आमी सगळे दुख्खी आहा. ही दूख आख्या गोंयांक जाल्ली आयज. I mean, she was a person who was loved by everybody, and I know her, knew her for so many years. It's a sad moment for all of us because she was a very dynamic lady, and I have known her for the last 20 years myself. Fire! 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 F